येवकार हा समृता खणगावकर. सुरेख पुळ्याचे हेडलाईन्स. स्मार्ट सिटी तडीक लागपाची सोपली मुजतवाड. पावसातय चलतले काम, सांगले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान. तो म्हणटा भिवपाची गरज ना, पणजे हुंवार येवचो ना. गोंय आणि उत्तराखंड या दोन्ही राज्याचे पर्यटनाचो आवाठ वाडोवपाच्या कराराक मान्यताय. गोंयचो पर्यटन मंत्री आणि उत्तराखंडाच्या मुख्यमंत्र्याचे हजेरेत जाली कबलात. फुटबॉल लिगात बीएससी युनायटेड जैतिवंत, परेश ब्रदर्स पंगड उपजैतिवंत. सत्पुरुष स्पोर्ट्स क्लबान मोर्जे घडोवन हाडली फुटबॉल सर्त. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मुजतवाड सोंपिल्ल्यान पणजे स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे काम पुराय जावपाक अजून कळाव लागतलो. मे म्हयनो सोंपतकच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पावसाचो मोसम आसून लेगीत स्मार्ट सिटीचे काम चालूच दवरतले अशें सांगले. शारांत हुंवार हो मुखेल हुस्को आसतना मुख्यमंत्र्याक हे विशीं विचारले तेन्ना ताणें सांगले भिवपाची गरज ना, हुंवार येवचो ना. आयकात. There is chances of flooding? No, chances no. No, chances no. पूण मुख्यमंत्री विरोधाभासीय उलयतालो. हुंवार आयलो जाल्यार खंय समस्या कळपाक आनी सोडोवपाक आदार जातलो. शारांतल्यान उदक भायर वचपी वाटो एक तर खणून काडल्यात वा चिखलान आडयल्यात. देखून राजधानी शारांत हुंवार येतलो काय ना ते फकत काळ आनी वेळच सांगतलो. वयल्यान पावसान जे फ्लडिंग म्हणटा पळय न्ही रे, ताका खंयच्यो ड्रेन जर ब्लॉक जाल्ल्यो आसत, आमी ओपन काम करता आसतना त्यो आमी ओपन करून डायरेक्टली कनेक्ट करपाक शकतले. मेन आतां 2 लेन ज्यो आसा पळय न्ही, वयल्यान सगळ्यो जरयाक ज्यो मेळटाल्यो त्यो 2 लेन फक्त शॉर्ट तांचो स्पॅन जो कनेक्ट करपाचो उरलेलो तो ऑलरेडी डब्ल्यूआरडीक इन्स्ट्रक्शन दिला. आमी शॉर्ट टेंडर काडून त्यो दोनूय ड्रेन ज्यो आसा त्यो कनेक्ट करतात. ती पावसान खंय दिवसांनी काम चालू आसल्या कारणान इन केस आमकां खंयसर जर फ्लडिंग दिसलें, ड्रेन कनेक्टेड नासत जाल्यार आमकां ते कनेक्ट करपा खातीर टायम टू टायम तेन्ना तांचे सगळे लेबर मशिनरीज सायटीचेर असल्या कारणान वयल्यान आमकां बरें पडटलें, आमी कनेक्ट करपाक शकतले. So it is possible to do the work in the rainy? So it is possible to do the work in rain? हय पॉसिबल आसा, कारण शेवटी कशें आमकां कॉन्क्रीटूच रोड करपाक जाय. कॉन्क्रीट रोड करपा खातीर पावसान कांयच फरक पडना. आनी आफ्टर ऑल जी सिवर लायन घालपाक जाय पळय न्ही, ती तो पर्यंत आमी घालून कंप्लीट करतले. आनी बाकीचे जे काम सुरू आहा कॉन्क्रीट रोडाचे, बाकीचे सायडीचे ड्रेन हे करप, ते आमी काम चालू दवरूं शकतले. सर तुम्ही म्हणलेले की 3 शिफ्टींनी हे काम जातले म्हणून, पण आयज पळयत जाल्यार तुम्ही येवपाचे पयलीं हे सगळे यंत्रणा सगळे आयज सायडीर दिश्टी पडटा. ते ट्रक जावं या हांवें परत सांगलें, म्हणजे सगळे जे मशिनरीज हांगासल्यान जे सायटी वयल्यान शिफ्ट केली ते ताका आफ्टर ऑल मशिनरी सगळी परत हाडपा जाय, लेबर सगळे हाडपा जाय. आयज सकाळच्यानूच सगळे पूर्ण मशिनरीज परत आफोवन घेतल्या, लेबर हाडून घेतल्या. आयच्यान काम फुल फ्लेज सुरू जालां. बाकीचे जे सायटीचेर आहा पळय न्ही काम आयच्यान सुरवात जाता. स्मार्ट सिटी विशीं उलयतना IAS संजीत रॉड्रिगीसान कसलीच मुजत दिवपाचे टाळले. I will not tell you any deadline. I will show you that the work is going to be done. What is the point of just giving deadlines upon deadlines upon deadlines? We are working on a full-fledged method and we will get this going. Give us some time. आता मेरेन थंयचे थळावे आनी प्रवाशांची पर्वा करिनासतना कंत्राटदार काम करतात अशें दिसून आयले. निरीक्षण आणि देखरेखीच्या स्वरूपाविषयी जायत्या जाणांनी प्रश्नचिन्ह उभे केला. जाल्यार इमॅजिन स्मार्ट सिटी लिमिटेडाचो CEO आणि MD IAS संजीत रॉड्रिग्स सरकाराची परिस्थितीचेर पकड आसा काय ना ते सांगपाक सोदता. लगता है कि स्मार्ट सिटी के काम के ऊपर गवर्नमेंट का होल्ड नहीं है? ऐसा कुछ नहीं है. होल्ड नहीं है, होल्ड है, वो बात नहीं है. आगे जाने का जो सवाल है, कैसा जाएगा, कौन सा प्लान पे जाएगा, कौन सा डेडलाइन पे जाएगा, कौन सी स्पीड पे जाएगा, वही सवाल है. वो प्लानिंग के ऊपर है. हम प्लान कर रहे हैं. लेबर जो आ रहा है वो हिसाब से शिफ्ट बढ़ते जा रहा है. बट जैसे ही CM का विजिट है वैसे ही सब अथॉरिटी है, सब मशीनरी से अभी काम पे लगे हुए. क्या कहना चाहते हो? नहीं, कोई भी अथॉरिटी आने दो. लेबर नहीं है तो कैसा काम चलेगा? कोई अथॉरिटी आने दो. मैं भी आ रहा हूँ, मैं एक भी लेबर नहीं है इसलिए नहीं आ रहा हूँ ऐसा नहीं है. आई एम ऑल्सो विजिटिंग द साइट. It gives you an insight of how to do this work, how to go ahead with this work. It doesn't matter if there is no labor and no work is happening. It doesn't matter. We are also planning how to do this ahead. So if you want to start an engine, it takes some time. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, सुभाशिश गोवेकार आणि निखिल जल्मी.
माध्यमां आनी लोकांच्या दबाव म्हऱ्यांत मंत्री विश्वजीत राणे बागावला. दिल्ले मुजतीत प्रकल्प पूर्ण करपाक डीएमएन एक समिती स्थापन केल्या. डीएमए आनी जिसुडा प्रकल्पाचेर खर नदर दवरतली. हुमकटल्या कामांक पालिकेच्या मुख्य अधिकाऱ्यांक जबाबदार धरतले, राणेन सांगला. डीएमएन प्रकल्प चालीक लावपाक आनी तांचे व्यवस्थापन करपाक एक समिती स्थापन केल्या. ही समिती ह्या काळात प्रकल्प पुराय जाला हाची खात्री करून घेतली. डीएमए आनी शार उदरगत मंत्रालयान जारी केल्ल्या आदेशांक पाळो दिवंक ना जाल्यार सीओचेर कारवाय करतले अशें मंत्र्यान ट्वीट करून सांगले. निधीचो योग्य वापर करपाक सीओ जबाबदार आसता. वर्सुकी लेखापरीक्षण पुराय जालें ना जाल्यार पालिकेक पयशे दिवचे नात अशें सांगपी परिपत्रक जारी करतले खंय. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मादयचो फुडलो एल्गार आतां दक्षिणेत जावपाचो आसा. 20 मेचे यशस्वी ह्युमन चेन उपक्रमा उपरांत सेव्ह मादय सेव्ह गोवान 18 जून दक्षिणेत हून करपाचें निश्चित केला. फायनलायज्ड कार्यावळ परत जाहीर करतले. पावस पडलो तरी लोकांनी हे सभेक तेंको दिवन मादय वयलो मोग दाखोवन दिवचो असो उलो आंदोलकांनी मारला. 20 मेक म्हादय ह्युमन चेन करून गोंयच्या पर्यावरण मोगींनी आनी समाजीक लागणूक आशिल्ल्या नागरिकांनी म्हादय बचावचो नारो दिलो. हे कार्यावळीक भोवतेक समाजीक पर्यावरण मळावयले वावुरपी आनी विरोधी पक्षाचे फुडारी लेगीत वांटेकार जाले. पूण भाजपाचो एकय फुडाऱ्यान हजेरी लायली ना हाचे दुख्ख उक्तायतना आंदोलकांनी सरकाराच्या म्हादय मोगाचेर अविस्वास उक्तायलो. आमी आमच्या मनान अशें आसा की जून म्हयन्यात जे गोंयांत व्हडली क्रांती जाल्ली 1946 18 जुनाक अजून आमचे फायनलायज जावना, पूण ती तारीख नदरेन दवरून एक व्हडलें आंदोलन, तीव्र आंदोलन सावथ गोवान जावपाक जाय. नॉर्थ गोवान आमचें जाल्लें साखळी 16 जानेवारी ओपिनियन पोल दिसा. सो आतां सावथ गोवान जावपाक जाय आनी समेस्त गोंयकारांनी ह्या आंदोलनाक आपलो तेंको दिवपाक जाय आनी आमच्या म्हादयचो जो इशू आसा तो लॉजिकल कल्पिनेशनाक हाडपाक जाय अशें म्हाका हांव मागणी करता. हे रेझोल्युशन घेतलें म्हणून भारतीय जनता पार्टीन गोंयकारांचेर उपकार केल्ले ना. भारतीय जनता पार्टीचे लोक जे म्हादयक आपली आवय म्हणटा आनी खरेंच जर ते पूत आशिल्ले जाल्यार पयरच्या ह्युमन चेनीक ते उपस्थित रावतले आशिल्ले. तितूंतलो कोणूच आयलो ना. अर्थीविस्ट कलेक्शनान मुख्यमंत्र्याक इन्व्हिटेशन धाडलेलें. मुख्यमंत्री किंवा मुख्यमंत्र्याचे चेले जे आसा ते कोणूच थंय पावले ना. मोठ्या संख्येन पोलीस पावले. दुसरे आमी सगळ्या ज्या पार्ट्यांक उलो मारलेलो, बाब विजय सरदेसाय ताका उलो मारलेलो, अर्थीविस्ट कलेक्शनाचे लोक जे चुकीचे जो आसा तो बाब विजय सरदेसाय हांचे कडेन गेल्लो. विजय सरदेसाय आपल्या कार्यकर्त्यांक घेवन आयलो. काँग्रेस पार्टीचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसतलो एल्टन बाब आसतले, दोनूय काँग्रेस पार्टीचे आमदार थंय उपस्थित आशिल्ले. कार्लूस बाबूय आशिल्लो, तिनूय आमदार काँग्रेस पार्टीचे आशिल्ले. आम आदमी पार्टीचे कार्यकर्ते, आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष ते उपस्थित आशिल्ले. कोण नाशिल्ले जाल्यार मुख्यमंत्री नाशिल्ले, भारतीय जनता पार्टी नाशिल्ली आनी तिसरो जो नाशिल्लो तो विरेश बोरकर अँड कंपनी. मादय हो समेस्त गोंयकारांचो प्रश्न. गोंयकारांचे प्रतिनिधित्व सध्या भाजपा सरकार करता. आमीच हो प्रश्न सोडयतले अशें ते सांगत आयल्यात. अर्थीविस्ट कलेक्टिवाच्या म्हादय बचावचो भाग आशिल्ल्या ह्युमन चेन उपक्रमाक तेंको दिवपाक विरोधी आयले. पूण सत्ताधारी कित्याक येवंक ना तेवूय आंदोलकांनी सांगले. भारतीय जनता पार्टी म्हाका दिसता प्रत्येक गजाल जी आसा ती सेंट्रलाक विचारून किंवा लोकल जे असले लिडर्स आसा हे सेंट्रलाक विचारून किंवा तांचे खुशी अशीच तांची अपेक्षा आसा. म्हणजे तांकां गोंयकारांच्या पडिल्ले ना, गोंयच्या जनतेच्या पडिल्ले ना, पण तांकां तांच्या लिडर्सांचे पडला. कारण काही गजाली आमी अश्यो पयल्यो जेन्ना आमी निमंत्रण दिवपाक जेन्ना वताले आनी ज्या ज्या हांकां जे अशें आमकां मेळटाले समर्थक तांचे ना विचारचे पडटले जाल्यार मागीर आमी तुमकां सांगता येता की ना ते. ही अशी परिस्थिती केन्नाच म्हाका दिसता जावं ना. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली. गोंय आनी उत्तराखंड ह्या दोनूय राज्यांचे पर्यटनाचो आवाठ वाडोवपा खातीर कराराचेर स्वाक्षरी जाली. गोंयचो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आनी उत्तराखंडाचो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामी हाचे हजेरीत ही कबलात जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या देखो अपना देश संकल्पने खाला दोन राज्य पयलीच खेपे जोडल्यात. ह्या एमओयूचेर स्वाक्षरी करपाक आनी आध्यात्मिक भलायकेन आनी पर्यावरणीय पर्यटनाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक आमी खोशी आसात अशें खंवटेन सांगले. ह्या भागीदारी वरवीं आमी सोबीत पुर्विल्लीं देवळां दाखोवपाची वाट पळयतात. दक्षिण काशी आनी उत्तर काशी हांकां जोडपी सर्किटाचो एक भाग म्हूण दोनूय राज्याचे पर्यटन क्षेत्र घटमूट करपाचो आनी पर्यटकांक एक आगळोच अविस्मरणीय आध्यात्मिक अनुभव दिवपाचो हो आमचो हेत आसा.
अशेंय तांणी सांगले. We think about, as Goa, we always think about party life, night life, sun, sea and sand. Last 1 year under Dr. Pramod Sawant, our Chief Minister, we have started thinking differently and we have started moving and exploring towards the hinterland. We are exploring wellness, we are exploring adventure, we are exploring ecotourism in a large scale. We are exploring much more avenues than what we have been doing before. With one motive that Goa as a destination, we should be able to provide much more than just talking about sun, sand and sea. We also have come with an innovative idea of digital nomads, where the people who are in the digital space want creativity and they come down to Goa today to utilize this particular space. Because post-COVID, the learnings have been that vacation has been work from home, that culture has developed. And how we could take advantage of it is by doing this hashtag Vacation Goa and start promoting tourism in the aspect that we could. Today, as we sign the MOU with Uttarakhand, we talk about connecting the Arabian Sea to the Ganges and to the Himalayas. The people of Uttarakhand and the people of Goa are very similar. The Atithi Deva Bhava, I think, is in the blood of both the people of Uttarakhand and Goa. We have contrasting features in terms of the tourism that we have, and that makes it much more better for all of us to connect in terms of putting tourism in the right place. Now, when we talk about our MOU, what does the MOU talk about? When we talked about Uttarakhand and we talked about our Goa state coming together, these are two diverse states in the country. And India, when we say, is very incredible. We have so much of diversity कि हमारे दादा परदादा बोलते थे, and now today our Prime Minister also says that our one life is not enough to see our own country. Forget going outbound. So as we start promoting inbound tourism within our state, important aspects are two things. One is the trade moving on its own, and government facilitating the trade to ensure that the trade moves in the right direction and contributes back to the economy and employment of the state. आज ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेऊया एक लहानसो विसो. विसो उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भारताची राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें नव्या संसद घराचे उक्तावण करचे गोंय काँग्रेस वांगड्यांनी मागला. गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांकां ताणें निवेदन भेटयलें. मुर्मू हांचे हस्तुकी उक्तावण करून भाजपान अनुसूचित जमाती आनी अनुसूचित जाती कडलो मोग सिद्ध करचो अशी मागणी काँग्रेसीचो सरचिटणीस जोसेफ वाझान केल्या. पळयात. गव्हर्नराक मेमोरंडम दिला आनीक आमी सांगलां न्यू पार्लमेंटाचें जें इनॉग्रेशन आसा 28 तारखेर ह्या म्हयन्याचें तें प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाच्या हातींतल्यान जावपाक जाय आनी सरकारान हेचेर निर्णय घेवपाक जाय की हें इनॉग्रेशन न्यू पार्लमेंटाचें कॉन्स्टिट्युशनल हेड आसा त्याच्या हातींतल्यान जावपाक जाय. प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जी द्रौपदी मुर्मू ती जावन आसा शेड्यूल ट्रायबाची. आज तर तिच्या हातींतल्यान तें इनॉग्रेशन जायना जाल्यार एक वेगळेच भाशेचो परिणाम जातलो की बारीक समाजाच्या लोकांक बारीक समाजाच्या लिडरांक BJPच्या सरकाराच्या भितर म्हणजे BJPच्या नदरेक ह्या लोकांची कांय किंमत ना. आनी आज तर तिच्या हातींतल्यान हिचें इनॉग्रेशन जालें जाल्यार गमन येतलें की खरेंच हो सरकार बारीक लोकांच्या बराबर आसा म्हणून. भारताची पहिली नागरिक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूजी हांच्या हस्ते पार्लमेंटाचे इनॉग्रेशन जावचे ही आमची डिमांड आसा आनी ती व्यवस्थित आमी आमचे ऑनरेबल गव्हर्नर गोंय राज्याचे त्यांच्या समोर आमी दवरली
आनी तेंच्यांनी आमकां आश्वासन केलें की हे मेमोरेंडम जे आसा ही आमची मागणी आसा ती मागणी राष्ट्रपती भवनान आनी प्रायम मिनिस्टराच्या ऑफिसान हे धाडटले म्हणून. भारतीय जनता पार्टीन जरी SC आनी STचो राष्ट्रपती दिले तर तेंचे अधिकार कितके आसात हे ह्या गजाली वयल्यान कळटा. म्हाका याद जाता की जेन्ना फॉर्मर प्रेजिडंट रामनाथ कोविंद जी जेन्ना आसले प्रेजिडंट म्हणून आनी पार्लमेंटाचे फावंडेशन जेन्ना स्टार्ट करपाक आहले पूण त्या फावंडेशन स्टोन सेरेमनीक सुद्दां रामनाथ कोविंदजीक हांकां इन्विटेशन दिवंक नाशिल्लें. कित्या खातीर ते पार्लमेंटाचो फावंडेशन स्टोन घालपाक सुद्दां आफयना. आनी आतां दुसरी गजाल जेन्ना ST समाजासून एक लेडीज द्रौपदी मुर्मू जेन्ना राष्ट्रपती जाली आतां तेज्या हस्ते सुद्दां तेजें इनॉग्रेशन करपाक फाटी फुडें कितें जाता. म्हणजे BJP पार्टी ही फक्त देखावा खातीर आसा कितें बाबा हो चल हो तुमचो ह्या समाजासून फुडें गेला त्या समाजासून फुडें गेला पूण तेंचे अधिकार जे आसात ह्या अधिकाराचेर घालो घालता. जे संविधानान तांकां अधिकार दिले ते अधिकार वापरूंक मेळनात. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. बाळी आंदोलनातले हुतात्मे मंगेश गांवकर आणि दिलीप वेळीपाचे कायम स्वरूपी स्मारक तांच्या नावान पुरस्कार भेटोवप आणि गरजेवंतांक घरा बांधून दिवपाचो उपक्रम गोंयभर राबयतले, सभापती रमेश तवडकारान सांगले. तेच बरोबर सरकारी कार्यावळीक आपूण हजेरी लावचो ना हेवूय सभापतीन सांगले. काणकोणाचो आदर्श युवक संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था मेळून मंगेश गांवकार आणि दिलीप वेळीपाच्या नावान 25 मे दिसा संकल्प दीस मनयतात. ओनूय संकल्प दीस काणकोणाच्या आदर्श ग्रामात सांजे 3 वरांचेर जातलो. ओनूचो संकल्प रमेश तवडकारान मिडिया मुखार सांगलो. आम्ही आदर्श युवक संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था मिळून गेली अनेक वर्सां हो कार्यक्रम त्यांच्या स्मरणात तांकां श्रद्धांजली दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आयोजन करता. आणि आयोजन करतना गेली अनेक वर्सां आमी संकल्प दिन त्यांच्या श्रद्धांजली दिवपा खातीर फुडल्या वर्साक तांणी केल्ल्या कामाची याद म्हणून तांचे खातीर कितें आमी संकल्प करतले, कशा तरेन फुडें वतले आनी तांचे कशें याद दवरतले आनी तांचे कशें स्मृती सतत आमी ती दवरतले अशा तरेच्यो गोश्टी आमी सतत गेली अनेक वर्सां करत आसा. आणि ह्या वर्साक हो कार्यक्रम आदर्श युवक संघ आणि बलराम शिक्षण संस्था काणकोण आमच्या आदर्श ग्रामाक हो कार्यक्रम जो आसा संपन्न जातलो. आणि कार्यक्रम 3 वरांचेर सुरू जातलो. श्रमान बांदिल्लें घर आणि समूहान सगळे लोक एकठांय येवन बांदता की अशा तरेचे काणकोण भागाक आमी 20 घरां पूर्ण करपाच्या वाटेर आसा. आणि फुडें वचून अनेक जण जे कार्यकर्ते आशिल्ले, अनेक जण जे आमचे लिडर आशिल्ले, तांणी थारायलें की दिलीप आनी मंगेश हांच्या स्मरणार्थ की ही योजना आमी सबंद गोवाभर फुडें व्हरची. आदिवासी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी सध्या वेगवेगळ्यो चुली थाटल्यात अशी कुजबूज चल्लिल्ली. रमेश तवडकारान ताचेर मोहर मारली. 25 मेक सरकारी कार्यावळी जावपाची आसा ती वेगळी, ती उटाच्या जोडपालवान जातली. तरीकय वेगळी कार्यावळ कित्याक अशा प्रश्नाक जाप दिताना चळवळीत काय फुडाऱ्यांक लागून फूट पडिल्ल्याचे तवडकारान सांगले. आयकात ताका. फक्त एक समाजाक न्याय मेळपाक जाय, एक विशयाक कॉजाक बरी कॉज आसा ताका समर्थन दिवपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव सतत जे आसा की म्हज्या स्वताच्या पब्लिसिटी खातीर न्ही एखाद्या कॉजा खातीर समर्थन दिवपाक जाय. त्यामुळे त्या वाटेन हांवें समर्थन दिल्लें. 2012 उपरांत 2012 जे कांय लोक जे आसा न्ही पॉलिटिकली भायर उरले आनी त्या वाटेन हांव त्या वाटेन 2012 आमदार जालो, मंत्री जालो. आणि हे करतना कांय जे प्रमुख लोकांनी आसा त्या वाटेर म्हजेर द्वेश करपाक सुरवात. कांय जे लिडर आशिल्ले पळय आसा न्ही तांणी सतत म्हाका 2 म्हयन्यान 1 म्हयन्यान सतत म्हणजे म्हजेर उलोवप आनी त्या वाटेर ट्रायबल वेलफेअर खातें हाचेर उलोवप आसा. मागीर म्हाका बदनाम करपाचो षडयंत्र करता. त्यामुळे त्या वाटेरच सांगितलें हांवें. त्या वाटेर म्हणजे ज्या वाटेर मागीर केन्ना तरी आफोन हांव सांगलें हांव सादो उठाचो मेंबर सुद्दां ना. त्या वाटेर तुमच्या प्रकारची अशा तरेची भुमिका आसली जाल्यार की आज जो काय म्हाजे संबंध आशिल्ले ते संबंध म्हणटना तुमच्या उठाव संस्थेक म्हाजें समर्थन केन्नाच हाडचें ना.
हांव सीएम आसता सुद्दां कार्यक्रम हांव वाचना म्हणजे तात्वीक भूमिका हांवें स्पश्ट सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्याक केल्ली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. श्री सत्पुरुष स्पोर्ट्स क्लबान मोरजेच्या तेमवाड्या वयल्या खेळामळार फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. या फुटबॉल लीग सर्तीत BSC युनायटेड जैतिवंत जाले तर परेश ब्रदर्स पंगड उपजैतिवंत थारले. पयलो खेळ बरोबरीचेर सोंपलो. पळयात काय रंगतदार खीण. आयज म्हाका चड उमेद दिसता कितें आयज आमी सत्पुरुष स्पोर्ट क्लबान हो ऑर्गनायज केल्लो टुर्नामेंट इंटर मोर्जी आनी म्हणजे दुसरो मॉडल को चेंज आमी हें केल्लो तो आयज सक्सेसफूल जालो. फायनल जाली आनी फायनल BS कट्टेवाडा जिखले. तशेंच आमचे सगळे भुरगे जाणटे म्हणटे सगळ्या भुरग्यांनी आमकां ह्या टुर्नामेंटाक सपोर्ट केलो. तेंचे हांव चड आभार मानता कित्याक हांव प्रेसिडेंट आसून म्हाका तेंच्यांनी भरपूर सपोर्ट केला सगळ्या भुरग्यांनी जाणट्यांनी आनी सगळे आमच्या वाडेकार तेंच्यांनी. तशेंच आमकां डोनेशन दिल्लें तेंचे हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हे आमकां टुर्नामेंट हें करपाक आमचे हेजे हें करता. हांव एक मागता भुरग्यां कडेन आमच्या जास्त स्पोर्ट हो चड आपूण डेव्हलपमेंट करून फुटबॉल खेळोन अशेंच तेंच्यांनी फुडें सुद्दां चड भुरगे तयार जावपाक जाय आनी अशेंच आपली स्कील ही दाखोवपाक जाय फुटबॉल खेळपाक आनी कसली फुटबॉल क्रिकेट ही स्कील कितें आहा ती ओपन दाखोवपाक फुडें सरपाक जाय आनी चड मोबायलान हें रावता ते प्रॅक्टीस करून हें करून फुडें आनी चड हेच्या पेक्षा पयलीं नॅशनल मागीर म्हणजे बऱ्या बऱ्या टिमीन धेंपो सावोकर हांकां खेळपाक जाता तितलो तेंच्यांनी प्रयत्न करपाचो आनी ही म्हाजी चड इच्छा की प्लेयर आमचे फुडले चड खेळोंक जाय भुरगे. तसोच हांव म्हणजे हांव तेंकां डेली तेंकां हांव म्हाजो फाटिंबा आसतलो आनी फूल सपोर्ट आसतलो. कोणाकूय कितें गरजेक कितें हें जाय जशें गरजेवन जाल्यार हांव तेंच्या फाटल्यान आसा आनी असोच तेंचा हांव भुरग्यांक म्हाजो सपोर्ट आसतलो. स्पोर्ट क्लबान हो टुर्नामेंट घडोवन हाडला तें आयज म्हाका खूब बरें दिसलां आनी BSC कट्टेवाडा ही गेम जिखलेली आहा तें म्हाका आयज खूब बरें दिसता. तशेंच टुर्नामेंटान सत्पुरुष टुर्नामेंट असोच घडोवन हाडपाक तेंकां सरीत पाठिंबो आसता. आयज सत्पुरुष स्पोर्ट्स क्लबान बरो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो आनी म्हाका हांव बरो खेळोन म्हाका प्रायज दिलो म्हणून हांव धन्यवाद म्हणटा. बेस्ट गोलकीपर प्रायज गावल्या कितले फावटी तुका अशें मेळ्ळें प्रायज? म्हाका म्हाजे ऑलमोस्ट 10च्या वयर आहात अशें बेस्ट गोलकीपर म्हणून प्रायज मेळ्ळें. थँक्यू. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. काल राती कांय सुवातांनी जोगल्या आनी गडगडा सयत पावसान हजेरी लायली. थंड वाऱ्याक लागून तापमानात थोडो उणाव जालो. आयची रातय तापमान उणें उरतलें. आयजय पावस कोसळूं येता. दनपारां तापमान 35 डिग्री सेल्सियसाच्या खाला उरूं येता. राती तापमान देंवून 25च्या लागसार उरतलें. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.